Where are the wards? Doctor कितले फावट बाकी सगळी सोय सारकी. So you have to get them all uniform. First of all, uniform blankets from FX. Tell them. Tell your Chitali I have said. All blankets, and this is outsourced to you. Why everyone having different color blankets? They have gotten a new one. They have gotten a new one. I am asking you a question. Only answer my question. Who is police? Sir, these are two restaurants. But both are functional. Get a driver. Drivers, they sit any other driver. Why? This is the Louder. कितले ड्रायव्हरा मागीर कितले दोन मेमो मेमो कितले मॅक्झिमम लोकांक गावले? कोण कोण? सुबोध नाईक, सुबोध नाईक. मागीर? सगळ्यांनी दिले. कितले मॅक्झिमम? म्हणजे कोण कोण हे आसा ते कोण कोण मस्ते. मस्ते कोण करता, मस्ती कोण करता, गाडी मोडली म्हणून कोण सांगता, सायरन पळय त्या दिसा कार्डियक अरेस्ट पेशंटाक सांगता तेन्ना. ना, तूं काय उलोवं नाका. सांग, हांव म्हाका सांग, सांग, तुजे कडेन रेकॉर्ड आहा मेमो कितले दिल्या ते? तुका मेमरी नासतली. तुका सस्पेंड करता आयज, ओके? एका सस्पेन्शन ऑर्डर म्हाका आयज जाय. तूं 2 मिनटां भितर म्हाका सांगता नांवां, काय तुका फुडले 2 वर्सां सस्पेन्शनाचेर दवरूं? दिता नांवां? नांव दी रे. कोणाक दिल्ले मेमो? सर, सुबोध नाईक. मागीर? मी सगळे ड्रायव्हर ते क्लीन करीना सगळे. म्हाका सांग, कितले ड्रायव्हराक मॅक्झिमम मेमो दिल्या? सगळ्यांक दिल्ले सर. कितले मेमो दिल्या? 11 ड्रायव्हरांक सगळ्यांक. कितले चड मेमो कोणाक गावल्या? कोणाक गावल्या रे कितले मेमो? सुबोधाकूच दोन मेळ्ळे. मागीर? तांकां तर सगळें कॉमन काडलेलें. कार्डियक पेशंट बी येता आनी तेन्ना ॲम्ब्युलन्सूच मोडून रस्त्या वयल्यान भायर काडटा. हे सारकी गोश्ट तूं पळयता तेंकां? हे दोग जाणांक सस्पेंड कर आनी हांगा रिपोर्ट करूं नाका. हांकां रिपोर्ट आनी खंय तरी करूंक जाय, नाल्यार हेड ऑफिसान बी हाडूं नाका तांकां. हे दोग जाण, गुरुदास पेडणेकर, सुबोध नायक, यशवंत गांवठणकर, तिगांक सस्पेंड कर. चल, तूं आयज येवपाची गरज ना. आनी आयक अर्लेकर, कोणाचोय प्रेशर येवन दी, म्हाका विचार म्हणून. कळ्ळें न्ही? हांवें सस्पेंड केला आनी हें सस्पेन्शन ऑर्डर म्हाका आयज सायन जावन म्हाज्या मेजार आयज जाय, आयज. कळ्ळें न्ही? आनी दुसरी गोश्ट, डॉक्टर, तुवें ते एपेक्साचे मातशे जाग्यार दिवंक जाय. सकयल एक डॉक्टर एक रॅकेट चल्ला. ॲम्ब्युलन्सीस भायले येवन पार्क करून पेशंटाचे ते कारभार चल्ला. एकटे म्हणून म्हाका व्हिडिओ धाडलो. हे सिक्युरिटी तुजी कमी आहा जाल्यार सिक्युरिटीचो रिक्वेस्ट घाल. आमी मागीर चीफ मिनिस्टराक सांगून आमी मागीर एक्स्ट्रा सिक्युरिटी मागूंक जाय जाल्यार एक्स्ट्रा सिक्युरिटी मागपाक कांय हरकत ना. कितें आहा, हांगा महिला आसता, पेशंट आसता, तांकां एक एक सिक्युरिटी तूं एका एका दिल्यार जावचें ना तें. आनी म्हणून आयज तुवें हें सगळें एसेसमेंट करपाक जाय. तुजी टीम घे, एसेसमेंट कर, मेट्राक घे, तिका विचार तुजें व्यू कितें आहा तें. बायलां आहा, भुरगीं आहा, एका कोण कितें आसल्यार एक हॉस्पिटल म्हणून has to be absolutely secure. Second thing is that तुजें खंय खंय शॉर्टफॉल्स आहा तेजें एक एसेसमेंट करून धाडून दी. आतां हें simple thing like this, your own cabin, हे आतां ते हे करपाक गेले न्ही, असले ल्हान ल्हान मेंटेनन्साची गोश्टी it has to be looked at. आनी एक लक्षात घे मातशें, तूं जेन्ना पेंटींग बिंटींग सजेस्ट करता न्ही, एंटी बॅक्टेरिया, एंटी फंगलाचे वेगवेगळे तरेचे आयिल्ले आसा, हॉस्पिटलान तेजो उपयोग जाता, ते मातशे तुमी करपाक जाय. ते तुमी बी तुमच्या लेवलाचेर म्हायती करून तुमी घेवंक जाय. ब्लड बँक हे सगळे गोश्टीचेर you must get these paints used. So basically what you need to do is all these student सकयल सिक्युरिटी घालून जर कोणी इलिगल ॲम्ब्युलन्स हांगा वेपार करता ते माझे कडेन व्हिडिओ आहा. हांव सद्या रावला. ते लोकांचे नंबर घेवन तूं आमच्या ऑफिसाक इमेल धाडून फुडल्या हांव पळयता कितें. सिक्युरिटी कितल्या पेशंट लेवलाचेर आनी सगळे भायर चला रे, दार लाय, ते दार लाय म्हटलें. Where is your coat? Since I am a psychiatrist, You don't, you're not supposed to wear. I am. Rules, regulations say what? Go and marry yourself. Go out. And issue show cause notice to all you're the medical superintendent here. Dr. Salina. Where is she? She's coming. She's on the walk. Please go. अंदाजून ती चल्ली हांगा ह्या हॉस्पिटलान. Next OPD, where is the next OPD? Coat घालपाचें कितें बंद ना? Right now, and the last warning I'm giving you. I will straight away dismiss you from the services. If you do not wear a coat and come for duty with your name on it, I will consider it a violation of government directions. Please wear it and come back now. Being polite to a doctor does not mean that you are in violation. I got several complaints of this hospital. Right now, I want you to go and come. Well, next ECG technician. Chandan. इतलो वेळ कित्याक लागता तुमकां ECG हे घेवपाक? ते आतां रावले पळय, टायमींग कितें आसा तुमचो? आनी तूं बसला कित्याक हांगा शंका मारपाक? मागीर कितें आहा तें? पेशंट भायर उबे आहा, कित्याक काडूंक ना ECG? Your बरें नांव म्हाका पडलें ना. इसी ती भायर रावली तर टायमींग कितें आहा? भायर भायर येवपाक पळोवपाक कितें जाला पेशंटाक? हे पळय गो, हे लास्ट मातशें शिस्त पाळात. पेशंटाक देव म्हणून समजून तुमी सेवा करपाक जाय. हांगा बेश्टे भितर हांगा येवन गप्पा मारपाक हांवें दवरूंक ना तुमकां हांगा डॉक्टराक आनी टॅक्निशियनाक. घे तिजे ECG बेगीन. चल गो बाय भितर, खंय गेले ते? चल आनी घे तुजे बेगीन बेगीन कर आनी धाडून दी तिका. हांव येता मागीर. डॉक्टर यो.